Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. हो मगाच्यानो आम्ही खालतेपणाचेर शिकून आयकून सभार शिकवण जाल्यो खालतेपणी खालतेपण आनी पाताक या विशयान आमी आयकल्लें आसा. आज आमी खालतेपण आनी भावार्थ, खालतेपण आनी भावार्थ या विशयान आमी आयकूया. आमकां जेजू जोआंच्या वंजेलांत 5व्या अध्यायांत 40 आनी 4 वचनांत अशें सांगता, तुमचे भितर एकामेकांतावन मान जोडचो म्हळ्यार तुमकां भारी खुशी. तरी एकल्याच देवातावन मेळचो मान मात्र तुमकां नाका. तशें जाल्यार तुम्ही कशें सत मानतल्यात. पळय हांगा जेजू भावार्था विशयान ती सांगता, कशें सत मानतात तुम्ही केदार सत मानूंक साध्य ना. केदार तुम्ही हेरां जावन मान गौरव प्रतिश्ठा रेप्युटेशन फेम हे पुरा तुम्ही स्वतः जाल्यार मनशांच्या हाचेर तुम्ही आसात जाल्यार देवातावनी मेळची महिमा तुम्ही जोड घेवंक साध्य ना. तुम्ही सत्मानूंक साध्य ना अशें म्हणटा. तो शिकवणदार एक उदाहरण दिता. ताणें आयकल्लें एक टॉक विशयान तेंच मुंदरसून सांगता. कितें तें पळया, चिंत्या तुम्ही जॉय लुकासात गी तानिश्काक गी खंय वतात, ज्वेलरी शॉपाक सोबीत व्हडलें शॉप, थंय तुम्ही वतात. थंय काउंटर आसा, सेल्समॅन आसा, सेल्समॅनाच्या फाटल्यान सोबीत शो विंडो आसात. त्या शो विंडोंत कितें तुमकां पळयतना इतले आकर्शीत जातात. असले भांगाराचे नेकलेस, चेन्स, ब्रेसलेट्स, मुद्यो सोबीत तुमकां पळयतना इतले सुंदर ते पळयतना तुमकां आशा जाता. सेल्समॅन म्हणटा खंयचे जाय काणी घ्या म्हणटा. खंयचे जाय काणी घेवचे कशें ते येदे व्हडले दाट ग्लास फाटल्यान आसा, भितर आसा ते आमी हात घालून काणयोंक जायना. ग्लास आसा म्हणटा. यांचं आमच्या क्रिस्ती जिविताकी हे तो उदाहरण अप्लाय करता. पळया, आमच्या क्रिस्ती जिविताच्या अति उत्तम पावंड्यार पावच्याक आमकां देवाच्यो अपूर्वच्यो सोबीत सुंदर वर्त्यो आनी मोलादीक बसवण्यो आमकां फावो जाल्यात. पळया, देव आमकां परफेक्ट पीस. Isaiah 26 verse 3 वाच. ताचे मन थीर आसा, जो कोणाचे मन देवाचेर थीर आसा, तू ताका शांती समाधान दिताय. कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरतात. इंग्लिशांत बरें आसा, those who trust in you will have perfect peace. हांगा शांती समाधान दिता म्हळ्यार पूण परफेक्ट परिपूर्ण शांती. जेजूच म्हणटा जोआंच्या 14व्या अध्यायान 27 वचनांत, म्हजीच शांती हांव तुमकां दिता. आज आमी ह्या शांतीन जीवन आसूं गी, हे परफेक्ट पीस आमचे थंय आसा गी. जेजू म्हणटा, येया तुमी कश्टाचेर न्हू वजन येतलो न्हू, हांव तुमकां विशेर दिता. आज आमी जेजून दिल्ल्या दिवच्या विशेवांत आमी अनुभव करनासूं गी. जेजू देवाचे उदाहरण का म्हणटा, देवाचो मोग आमच्या काळजांत भरून तुमच्या मापान पवित्र आत्मा वता. रोमाकारांत बरयल्लें 5वो अध्याय 5वें वचन तिके वाचले. Romans 5:5. असलो भरवोसो आमकां
असलो बरोसो आमकां निराशी करिना, निराशी करिना, कित्याक आपले देणे म्हणून कित्याक आपले देणे म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्रत्म्या मुखांत आमकां दिल्ल्या पवित्रत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ आमच्या काळजांनी धराळ भरून तुमच्या मापान वता आणि वो मोग असताना चिंतून पळया मोगाच्या नो हर एक कुटाम देवाच्या मोगान भरून तुमच्या बापान भरून वेळार घोवातय वो मोग बायलातय वो मोग भुरग्यांतय वो मोग असल्या वेळार हर एक कुटामांच एक देव मंदिर सर्गींचो अनुभव थंय आसतलो हर एक फिरगजींत हर एक आमी क्रिस्ती भावार्थी असल्या मोगान देवाच्या मोगान भरून एकामेकाचो मोग करताना ती फिरगज कितली सोबीत सुंदर आसूंक जाय आणि तो पवित्रात्म्याचो संतोष आमकां बसयल्लो आसा आणि तितले मात्र न्ही देवाचे एकवटांत देवच आमचे भितर आमचे सगळे आमचे संगत असनाक जिवचे भाग आमकां फळला जो आमचो 14वा अध्याय 17 वर्स जॉन 14:17 तिके वाच पळय तोच तो सदाचो आत्मो तोच तो सताचो आत्मो संसार ताका घेवंक सकना, संसार ताका घेवंक शकना कित्याक संसार ताका पळयना, संसार ताका पळयना ताका वळखायना, ताका वळखूंक वळखना पूण तुमी ताका पूण वळखात, तुम्ही ताका वळखातात कित्याक तुमचे सांगात आणि तुमचे थंय तो रावता. तुमचे सांगाता आणि तुमचे ते म्हणजे तुमचे भितर ही dwells in you and with you. He abides in you and with you. देव पवित्रत्मो बाप पुत्र पवित्रत्मो त्रिएक देवच आमचे भितर असते भाग आमकां फावो जाला देव आमचे थंय अबायडिंग प्रेझन्स ऑफ गॉड ही बसवणी वरती बसवणी आमकां देवाचे फ्रुटफुलनेस पवित्रत्म्याची ती फळां मोग संतोष शांती सोसणीकाय दयाळाय विश्वासीपण बरेपण स्वधर्मन हे आमकां पवित्रत्म आमचे ते उपजोन आमकां देव सैमाची भागीदारां करता न्ही हे बसवणे आमच्यो जाल्यार जावनात न्ही गे कितें कारण हो शिकोणदारीतल्यान सांगता मोगाचें न्हू एकच कारण ते गर्व गर्वा वरवीं ह्यो बसवण्यो आमच्यो जावनात भावार्थाक लागून दिल्ल्यो ह्यो बसवण्यो पळया भावार्थाक असाध्य म्हळ्यार कांयच ना म्हणटा जेजू पूण कितें जालां भावार्था खातीर दिल्ल्यो ह्यो बसवण्यो आमच्यो जावनात देव आमकां इन्विटेशन दिता कितलें आपुरबायचें इन्विटेशन पळया येया तुम्ही इन्विटेशन एनकरेजमेंट तुमचे कडेन पयशे नात तुमकां दूड दिवन घेवंक साध्य ना फुकट घेया फ्री ऑल द ब्लेसिंग्स आर फ्री The great and precious blessings given by God, they are free to us. We don't have to pay anything. Isaiah 55:1 verse, तिके वाच पे इस्रायल प्रवादीचो 50 अध्याय 1 वचन तुम्ही ताण लागलेल्यानो तुम्ही ताण लागलेल्यानो उत्काशी येया उत्काशी येया तुमच्याकडे दुडू ना तरी येया तुमच्याकडे दूड नासल्यार येया दुडू नासता विकते घेया दूड नासता विकते घेया आणि खया येया ओ eat and drink come येया खाया पियेया हरीत करी नसता दाखवा सोरो पायंच फारीक करीन असताना दातांचो सोरो आणि दूध विकती घेया आणि दूध तुम्ही घेया विकती घेया वय पैसे परोवन दिवंक ना फ्री असले बसवण्यो भावार्थाक लागून दिवन नसच्यो ह्यो भावार्थ आमचे थंय आसा जाल्यार ह्यो सर बसवण्यो म्हज्यो न्ही तुमच्यो मोगाच्यो न्हू पळया कितले आपुरबायचे देवाचे महिमेत आमकां जिवंच्याक मोगान जिवंच्याक बसवण्यान जिवंच्याक फावो जाल्लें आसा पूण आमच्यो बसवण्यो जावनात कारण एकच गर्व दुसरें जावन सांगचें जाल्यार खंय गर्व आसा भावार्थ गर्व वाल्या कडेन आसूंक साध्य ना गर्व वाल्या कडेन भावार्थ आसूंक साध्य ना दोन्ही एकामेका रावूंक साध्यच ना तेंच जेजू म्हणटा आता पहिले आयकल्ले आमी जो आमचे 5व्या अध्यायाचे 44 वचन तेंच सांगता पळया भावार्थ जेजू म्हणटा मार्काचो माझे 9 अध्याय 23 वचन मार्क 9:23 त्या मार्क लोकेच्या पिढ्यास्ताक जेजू कडे शिसा कडेन हाडिल्ल्या वेळार शीस गुण करूंक शकूना
पूण जेजू आयिल्ल्या वेळार तो बापूय म्हणटा जेजू तुका म्हणे 7 दिवस जाल्यार जेजू म्हणटा 7 दिवस जाल्यार भावार्थ असल्याक सर सांगत्यो 7 दिवसात मार्क 9:23 जेजून ताका म्हणलें जेजून ताका म्हळें साध्य जाल्यार 7 दिवस जाल्यार सत म्हणटल्याक सर संगती सत मानतल्याक सर सांगत्यो 7 दिवसात पळया सर सांगत्यो आमच्यो जावं 7 दिवसात पूण आडकळ कितें जेजूस सांगता जर तर तुमी मनशाक हांव तांचे तावन हांचे तावन तुमकां महिमा नांव रेप्युटेशन ऑनर ग्लोरी तुमी आशेतात जाल्यार देवा तावन मेळची महिमा आशेनात जाल्यार तुमी सतमानचे जाल्यार कशें घर आमकां मोगाचो फुगास आवडटा हांव पळय घर बांदले कडेन खालतेपण आसूंक साध्य ना बाबार्थ आसूंक साध्य ना पळया मोगाचो इल्लोसो घर बांदल्यारय ते भावार्थाक विरुद्ध वेता तिसरें हांव सांगचें जाल्यार खंय भावार्थ आसा हांव भावार्थ खालतो जायचे पडटा आनी देव सर्वस्व हांव कोणूच न्हय आय एम नथिंग भावार्थ ल्हानवीक जाता फेथ एंड ह्युमिलिटी दोन्ही सांगत असतात पळया चिंतन पळया घर बांदल्या कडेन हें साध्य ना भावार्थ कितें करता वय हांव कोणूच न्हय आय एम नथिंग आय कॅन डू एनी नथिंग आय कांट डू एनीथिंग गॉड इज ऑल इन ऑल म्हणजे थंय देव वावर करता सोडल्यार हांवें देव वावर करता देखून हांवें देवाक सर्वस्व म्हण मानून घेवंक आसा गॉड इज ऑल इन ऑल पळया फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायाचें 13वें वचन कितें म्हणटा तें आयकया फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 13 निजायकी आपणाक बरें दिसता तें तुमी खुशी वरिशें आनी पोंताक पावयशें देवच तुमचे थंय वावुरता म्हणजे देवाच्या खुशेक सरी जाल्लें कितें देवाची खुशी आसा द विल ऑफ गॉड प्लीजिंग टू गॉड जे कितें देवाक मानवतात ते आमी करच्या खातीर देवच आमचे भितर आसून वावुरता आतां भावार्थ जाल्ल्यान हे खालतीपणान स्विकार करूंक आसा हांवें देवाक म्हजे थंय वावरूंक सोडूंक आसा हांव कोणूच न्हय म्हज्यान कितें साध्य ना हे मानून घेवंक आसा गॉड इज ऑल इन ऑल एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 4 अध्याय 6वें वचन वाचपा दिके एफेसियन्स चॅप्टर 4 वर्स 6 एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सत्ता प्रस्तो वर्तो सर्व मुखांतर वावरता आणि सोमेस्ता थंय तो जियेता गॉड इज ऑल इन ऑल म्हणून असा इंग्लिशांत होय आता देव म्हजे थंय संपूर्ण तरान वावरूंक सोडी जाल्यार हांवें खाली जाय इल्लोसो घर वाल्यार कितें जाता मोगाचें तें साध्य जायना घर बांदल्या कडेन तें साध्य जायना कित्याक हांव म्हणलें आनी सेल्फ म्हणलें आड येता आड रावता आडकळ येता हे साध्य जायना चवथें जावन सांगचें जाल्यार मोगाचें खंय भावार्थ आसा थंय खालतेपणी आसा भावार्थ आनी खालतेपण आसा दोन्ही आनी हांगा भावार्थ जाल्ल्या कडेन देवाची महिमा गॉड्स ग्लोरी जेजून सांगलें देवातान मेळटा महिमा ती महिमा तुमी घेवंक तयार नात हांगा भावार्थ कितें करता देवातान फॉल जाता ती महिमा स्वीकार करूंक तयार म्हाका मनशांची महिमा नाका म्हाका मनशां जावन वडवीक नाका मनशांनी दिवचे मान गौरव हे पुरो म्हाका नाका म्हाका देवातान दिवची महिमा म्हाका जाय पळया आमी कितले आमचे वर्ते भाग जेजून जेत्सेमनी मळ्याक वेता आसतना बापा कडेन मागले
जो आमचो 17 अध्याय 22 वचन, जॉन चॅप्टर 17 वर्स 22. किती मागला आमचे कथेत पळया मोगाचे न्हू. आम्ही एक बापा आम्ही एक, तसे तेही एक जाऊच्या तसे ते सगळी एक जावंचे. आम्ही क्रिस्ती बाळ ती सगळी एक जावंक आसा. तुवें म्हाका दिल्लीच महिमा तुवें म्हाका दिल्ली महिमा हांवें तांकांय दिली. हांवें तांकांय दिली. पळया मोगाचे न्हू कितें वर्ते भाग. जेजू बापान जेजूक दिल्ली महिमा आमकां दिल्या. ह्या महिम्यात आमी जिवन असो की आमी असो त्या महिम्यान जिवन असो. ही बसवणी आमची जाल्या, हे मागणें आमचें जालां. केदार भावार्थ आसा हे साध्य जाता. भावार्थांतले कडेन खालतेपण येता. हांवें देवाची महिमा अनुभव करिजे, मनशांची महिमा न्हय. म्हाका नाका मनशांची महिमा. पूण कितें जाता, इल्लेशें घर वाल्यार हांव म्हणल्यार उब जाता. सेल्फ सिकींग, सेल्फ कॉन्फिडन्स, सेल्फ विल, सेल्फ एक्झाल्टेशन. हे आमचे थंय येता. आमी सेल्फ म्हणल्यार भाडाच येता. सेल्फ आसल्या कडेन पळया, ते गर्भ म्हणल्यार देंवचाराक सर्गार सकला उडयलो देवान. आतां परतून तो सेल्फ सर्गार वचूंक साध्य गे. सेल्फ आसल्या कडेन देव सर्गींच्या राज्यान प्रवेश जावंक साध्य ना. सेल्फ हे रक्तमासाचे देवाच्या राज्या भितर वचूंक साध्य ना. सेल्फ म्हणल्यार वसी जे मोगाचे न्हू, ते जाला मात्र. मोगाचे न्हू 5वें नांव सांगचें जाल्यार साल्वासांव. साल्वासांव आमची सोडवण. आमची सोडवण कशी? केवळ खुर्सा वरवीं मात्र. खुरीस, क्रॉस. आमी खुर्सायलो जेजू क्रिस्त, क्रुसिफाईड क्राइस्ट. तो खुर्सायलो जेजू क्रिस्त ताच्या एकवटांत फेलोशिपांत आमी जिवंक आसा. खुर्सायल्ल्या क्रिस्ताचो स्पिरीट, खुर्सायल्लो क्रिस्त आनी ताच्या खुर्साचो स्पिरीट म्हजे डिलायट जावंक आसा, म्हजो संतोष जावंक आसा. खुर्सायल्ल्या जेजू क्रिस्तासोलें हांवें एक पटून संतोष पावंक आसा. मात्र न्हय, ताचे खालतेपणांत वांटेली पार्टिसिपेट इन हिज ह्युमिलिटी. त्या खालतेपणांत हांवें भागीदार जावंक आसा. जेजूचे खालतेपणाचो भागीदार हांव जावंक आसा. मोगाचे न्हू, जेजूचे खालतेपण कितें म्हण आमकां गोत्ता गी. आमकां गोत्त जायचे जाल्यार कीर्तन 22 वर्स 6 आमी तितके वाचिजे पळय. साम 22 वर्स 6 तितके वाच. पूण हांव एक किडो, हांव एक किडो, मनीस न्हय. मनीस न्हय. मनीस म्हाका खेळटात. पळया, जेजू देवाचो पूत, सर्गा संवसाराचो रचणार आमचे खातीर मनीस जालो वय. पूण खुर्सार इतलो आपूण नथिंग. आय एम अ वर्म. हांव एक किडो, हांव मनीस न्हय. मनशा सेंस ताणें इन्कार केलें. हे खालतेपण आमचें जालां. साल्वासावाक ही एकच वाट मोगाच्या न्हू. जेजूच्या खुर्सायल्ल्या जेजूचें खालतेपण म्हजें आनी तुमचें जायचें तें भावार्थाद्वारे मात्र. भावार्थ आनी खालतेपण मोगाचें न्हू. सांगचें जाल्यार एकामेका हाताक हात मेळोन वेतात म्हण वेत. भावार्थ आनी खालतेपण एकाक एक हाताक हात मेळोन वेतात म्हण वेत. हे आमकां जेजूच्या जिवितांतच आयकूंक मेळटा, जाणा जावंक आमी पावतो. पळया, जेजूच्या जिवितांत म्हणटाना भावार्थ आनी खालतेपण हाताक हात देवन वेतात म्हणजे जाल्यार आमी जाणा जावच्याक दोन आमकां घडितां जेजूच्या जिवितांतलीं आसा. खंयची ती? एक शतपती आपल्या चाकरा खातीर मागूंक येता. मातेवाचो वांजेल 8 अध्याय 8 ते 10 वचनां तिके वाच बये.
शतपतीन जाप दिवन म्हणलें, शतपतीन जाप दिवन म्हणे, सायबा तू म्हज्या घरा भितर सरो, तू म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य नाही. हांव योग्य नाही. तू एक उतर सांगशी जाल्यार तू एकच एक उतार सांगशी जाल्यार पुरो, म्हजो चाकर बरो जातलो. म्हजो चाकर बरो जातलो. हांव जाल्यारय हांव जाल्यार दुसऱ्याच्या हाताखाल आसा दुसऱ्याच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे खाली आनी म्हजे खाली सैनीक आसात. सैनीक आसात. एकल्याक हांव वच म्हणटा, एकल्याक हांव वच म्हणटा, तो बेटा. तो वेता. आनी एकल्याक आनी एकल्याक ये म्हणटा, ये म्हणटा, तो येता. तो येता. आनी म्हज्या चाकराक आनी म्हज्या चाकराक हें कर म्हणटा, हे कर म्हणटा, तो करता. तो करता. इतलें आयकून इतलें आयकून येसू अजाप जालो जेजू अजाप जालो आनी ताचो फाटलाव करनेतेल्या आनी ताचो फाटलाव करनेतेल्याक तो म्हणालो, जेजू म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, सतत हांव तुमकां सांगता, येदो व्हड भावाड येदो व्हड भावार्थ इस्रायलान सयत इस्रायलान सयत कोणाय थंय म्हाका कोणाय थंय म्हाका पळोवंक मेळूंक ना. प्रेज द लॉर्ड. हांगा पळया मोगाचो न्हू, हांवें म्हळें कितें भावार्थ आनी खालतेपण हाताक हात वता. हांगा पळया शतपती इतलो व्हडलो सेंच्युरियन मात 100 सैनीक ताच्या हाताखाल आसा. एकल्याक आपयता तो येता आनी एकल्याक वच म्हणटा येता, तें कर म्हणटा करता. तो आपणाचो फिजिकल रेल्मांत, त्या प्राकृतीक रेल्मांत, या संवसारांत आपलो अधिकार कितें म्हण सांग वळखन आसा. तो जेजूचो आत्मीक अधिकार, स्पिरिच्युअल पॉवर ऑफ जीसस ते वळखलो. जेजूच्या एकच एका उतरान कितेंय घडूंक साध्य आसा म्हण पात केल्लो तो सेंच्युरियन. तो क्रिस्तांव न्हय, तो जुदेव न्हय, तो पूण जेजूक तो सत्मानलो भावाड. पळय हांगा खालतेपण ताचें. सोम्या तू म्हज्या घरा भितर येवंक हांव योग्य न्हय. खालतेपण सांगाताच भावार्थ. एकच शब्द मात्र उतार, सोम्या म्हजो चाकर गुण जातलो. जेजून अप्रिशिएट केलें ताका. असलो भावार्थ इस्रायलान सयत पळोवंक ना. पळय मोगाचो न्हू, जेजूचो आत्मीक अधिकार तो वळखलो आनी आपूण जेजू मुखार कोणूच न्हय, कांयच न्हय, आय एम नथिंग वळखलो. हांव योग्य न्हय म्हणालो. एकच एक शब्द मात विचार सोम्या पुरो, म्हजो साकर गुण जातलो. खालतेपण आनी भावार्थ पळया. योग्य न्हय, एकच एक शब्द उच्चार, म्हजो साकर गुण जाता. भावार्थ दोन्ही सांगाता मुगाचो. तशेंच दुसऱ्या घडीत आमकां कानानगार स्त्रिये विशयांत आयकूंक मेळटा. मातेवाचो वांजेल 15 अध्याय 26 आनी 28 वचनां वाच पळय. पूण जेजून तिका जाप दिली, पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडन, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडन सुण्यांक दिवचो समान न्हय. सुण्यांक दिवचो सामानय. ती म्हणाली, ते नीच सोम्या धन्या. तरी पूण सुणी आपल्या धन्याच्या मेजार जावन पडलेलो उंडो उंड्या कुडके खातात न्हय. हे आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये तो तुझो भावार्थ तुझ्या अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. प्रेज द लॉर्ड. अंगाई पळया मोगाचो न्हू, अंगाई कितें ल्हानविकाय, खालतेपण. जेजू तिका सुण्याक कंपेर करता. जेजू तिका सुण्याक कंपेर करता. आमी जाल्ले तर भोवशा रागान, पेट्ट्यान, गर्वान, अहंकारान नाका तुवें खर्चे म्हण भोवशा फाटी वेत्यावन दिसता. ती कानानगार स्त्री कितली खालती जाली. तूं सुणे म्हळ्यार पडना. सुण्या हांव सुण्यांच वय, हांव सुण्यांच. पूण सुणे धन्याच्या मेजार जावन भुरगीं खातना सकयल पडले उंड्या कुडके खातात. सोम्या दी म्हाका. कसलो भावार्थ. जेजू तिका धुवेक, घरांत असल्या धुवेक
गुण करूंक शकता, घराक लागल्या देवचाराक धांवडोवंक शकता. भावार्थी एक वचन, अनेक वचन लानवी खाय खालतेपण. पळया मोगाच्यो न्हू, भावार्थ आनी खालतेपण एकामेका भेटतात, एकामेका सांगात दितात. आमचे थंय भावार्थ भावार्थ खरो भावार्थ जाल्यार खरें खालतेपण असता. खालतेपणा बघार भावार्थ ना, भावार्था बघार खालतेपण ना. पळय मोगाच्या हे जावन आसा. पूण आमकां सातवें जावन सांगचें जाल्यार मोगाचें न्हू, इनवेलिंग गॉड. देवान आमचे थंय जियेतना देव आमचे थंय जियेतना कितें जाता, तो गर्व आनी अहंकार देवच भायर घालता. मोगाचें न्हू, पळया दुसऱ्या कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र 5 अध्याय 17वें वचन कितें म्हणटा ऐका. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता, कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना. तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळे नवे सगळे नवें जालें. पळय हांगा कितें जाला, हांव भावार्थान जेजू थंय एक पडटा, जेजू थंय जियेता, ते जाल्यार हांव एक नवी रचना जाता. वय म्हजे थंय गर्व आसा, अहंकार आसा, राग जिद्द रागेतान पुरो आसा वय. पूण कितें जाता, हे जाल्यार हांव जेजू समेत पडटा. तो घोडो आनी खालतेका जसो जेजू म्हजे थंय सिंहासन आपलें सिंहासन स्थापीत करता, त्या सिंहासनार आपूण बसून राजवटी चलयता. ह्या गर्वाच्या देवचाराक भायर घालता, सेल्फ म्हणलें सेल्फाक भायर घालता. पळय मोगाच्यान आमचे थंय देव जियेतना जेजू थंय हांव एक पडटना, हांव एक नवी रचना. म्हजे थंय भावार्थी येता, खालतेपण येता. भावार्थ आनी खालतेपण वही म्हजे थंय दिसून येतात. ना जाल्यार मोगाचो न्हू, भावार्थ आसा म्हणून पुरो, पूण तो एक्सरसाइज करूंक ऑपरेट करूंक म्हज्यान जायना जाता. सांगितलें म्हळ्यार सिंपल एक एग्जाम्पल दिलें जाल्यार जेजून आमकां माथ्याच्या 10व्या अध्यायांत वैयक्तान वाचल्यार आमकां कितली व्हडली पदवी दिल्या. मेल्ल्यांक जिवंत उठ्या सयत म्हणा, कोडकारांक नितळ करा, हारीकरांक गुण करा, कुरड्यांक दिश्ट दिया, थोंट्यांक सलाशें करा, मेल्ल्यांक जिवंत उठ्या म्हणा. चिंत्या एक शिकूनदार आसा, सांबार लोक जमा जाल्यात, ताचे मुखार एक हारीकाराक हांड दवरलें. शिकूनदार पळयता इतल्या लोकां मुखार, दुसऱ्यांक सांगता नाका म्हाका इतल्या लोकां मुखार हांव उठ तुझ्या हांतून घे आनी बस म्हणूंक शकतांगी. हांव म्हणलें प्राईड येता इतल्या लोकां मुखार तो उठिना जाल्यार ग्रेट शेम न्ही गे, अशें हांव चिंता. हांव कोणूच न्ही, भावार्थ आनी खालतेपणान वेळार हांव कोणूच न्ही. म्हज्या नांवान तो गुण जायना, जेजूच्या नांवान ताणें गुण जावचे. जेजून अधिकार दिला, जेजूच्या नांवान हांव फरमायल्यार तो उठिना जाल्यार जेजू म्हाका न्ही. खालतेपणान तेगडे संपूर्ण तरान खाली जाता, भावार्थ ऑपरेट जाता, बट एक्सरसाइज जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. भोव मोगाचो न्हू, निमाणें जावन सांगचें जाल्यार वही देवाच्या हाताखाल तुमकां तुमी खाली करा, तेजा देव तुमकां वर्तो करतलो. पहिल्या पेद्रूचें पत्र 5 अध्याय 6वें वचन तिके वाच पळय. 1 Peter 5:6. देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुम्ही खालती करा. अशें ताणें निश्चित केल्ल्या वेळार तो तुमकां वयर उबारतलो. वय मोगाचो न्हू, आमी देवाच्या हाताखाल आमी खालती जायचे, ल्हान जायचे. आनी सांगतात ते जाणा भावार्थी येता, भावार्थ वाडता, आमचो स्ट्रॉंग जाता. आनी आमी कितें
जेजूच्या नावान कितें म्हटल्यार योसोर बसोवण्यो खंय वर्त्यो आनी मोलादीक बसोवण्यो देव साहेबाची भागीदार आमकां केल्यात. देवूच आमचे थंय जियेता. परफेक्ट पीस, अबायडिंग प्रेझन्स ऑफ गॉड हें पुरा लेख मेळटली. शिकवणदार सांगतात 8,810 प्रॉमिसेस म्हणटात आणि थोडे 7,487 प्रॉमिसेस आर देर म्हणटात. आमचे कितल्यो वर्त्यो बसोवण्यो आमी वगळून काय गेल्यात न्ही गे. भावार्थ खालतेपण आमचे थंय आसल्या वेळार हें सर आमचे जाता. देवूच आमचे थंय जियेता आनी आमकां उपयोग सिता. मोगाच्या न्हू खालतेपणी मागया सर्गींच्या मोगला बापा तुमचो आमचे थंय सर्वस्व, तूं आमचे थंय वावरू, आमचे थंय जेजू जिवंक फळ जावं दी. ही काळी हें सिंहासन जावं दी तुजें जेजूचें पवित्रात्म्याचें हांव जावं दी. देवा पवित्रात्म्याचें मंदीर आनी खालत्या बळ्या काळजाच्या जेजूचें आदारान त्याच भावार्थान सस्वाच्या कणांत इतलो भावार्थाल्यार पुरो दोंगराक तुमी फरमाया. दोंगर सुंदरव्यान पडटलो म्हणल्यार वय मुगळा बाबा तसो तो भावार्थ तसलें खालतीपण दोनूय सांगाता आसून आमचे थंय वावरूंक फळ जावं दी. खालतेपणी मागतो बाबा त्याच तुज्या पुता येजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन, आमेन, आमेन.